येता ते इलेक्शन आमच्या आमदारकेचे म्हणजे लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली इलेक्शन जे 2022 आसा ते केन्नाय पयलीं सुद्दां जावं येता ताजे हें दवरून हें बजेट आसतलें आनी ही विधानसभा सबंद हे डिमांड पास करपाक आनी बजेटा खातीर आसा. ही विधानसभा खूब दिसांनी म्हणजे म्हाका दिसता 2 वर्सांनी लॉंगेस्ट सेशन कशें आसा, लॉंगेस्ट जायना तें टोटल 16 तारीख पर्यंत जरी आसली वर्किंग इज ओन्ली 14 डेज आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता की हें जें बजेट ते मांडटले आज तें बजेट कशें आसतलें हें त्या नंतर कळटलें. फाटलीं 2 बजेटां जी ह्या मुख्यमंत्र्यान मांडली तातूंत जो एक्सपेंडिचर स्पेशली ऑन कॅपिटल एंड रेवेन्यू ह्यातूंत जर आमी कंपॅरिजन करत जाल्यार अंदूचो जो तांचो बजेट जे कॅपिटलांत आसा तें यूज जालें ना आनी जे रेवेन्यू आसा ते जवळ जवळ 60% पर्यंत रेवेन्यू बजेट यूज जालें ना. खंयचेय 1-2 डिपार्टमेंट जर सोडले आसत जाल्यार रेवेन्यू बजेट 60% वयर गेल्ले आसा, बाकीची सगळी 60% सकयल आसा. टू माय सरप्रायज सांगपाक वायट दिसता जे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा, ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा, विमेन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट आसा, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसा, पंचायत डिपार्टमेंट आसा, ही जी लोकांची डिपार्टमेंटां आसा हे डिपार्टमेंटांत जी आज बसून प्रगती जाल्या ती जर पळयत जाल्यार ही प्रगती नगण्य आसा आनी ही नगण्य जी प्रगती जाल्या ताका कारण 2 गोश्टी आसा. एक म्हणजे जे कोण ह्या डिपार्टमेंटाचे हेड आसा त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडांनी सारकें काम करूना. ज्या कोणी डिपार्टमेंटाच्या हेडांनी कॅश असायनमेंट मागिल्लो त्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या हेडांक कॅश असायनमेंट टायम टू टायम फायनान्स डिपार्टमेंट दिवंक शकलें ना त्या खातीर आसा. आनी त्या खातीरूच अंदूचें जे बजेट मांडटात ते फुडें एक्सपेंडिचर कितलो जातलो हाचेर सगळें अवलंबून आसा. त्या खातीरूच आजचें बजेट हें कशें आसतलें हें आज आमकां सांजचें कळटलें. म्हादय इशू कितें बरोबर करता? म्हादयचो इशू गोंयचें गव्हर्मेंट जें आसा तें फाटीं पडलेलें आसा. कर्नाटक गव्हर्मेंटान आनी कर्नाटकांतल्या काही लोकांनी एकठांय जावन गोंयच्या जे ऑफिसर थंय गेल्ले थंय तांकां मनाई केली आनी तांकां थंय पर्यंत वचपाक त्रास दिलो आनी हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की कर्नाटकांत आनी NDA गव्हर्मेंट जे सेंटरा आसा तांणी दोगांनी हातांत हात घालून ही गोंयची म्हादय आसा ती लुटपाची ठरिल्ली आसा आनी हें सत्य आसा. So how you see the 2 years completion of Pramod Sawant? It's very bad. I have told you in terms of the budget, stating that the budget could not be utilized even 50%, and that was the failure of the government for the last 2 years. Definitely. म्हादयने सगळे टोटल कॉलिंग अटेन्शन म्हजी 17 आसा. त्यानंतर आफ्टर 17 कॉलिंग अटेन्शन आय वॉज नंबर ऑफ क्वेश्चन्स आनी ते सगळे ह्या फावटींतले परत बजेट डिस्कशन आसा, प्रत्येक डिमांड डिस्कशन आसा. डेफिनेटली आय विल कम ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस टू डिस्कस ऑन द डिमांड. माझ्या फाटीत राहा रे 80%. A bill saying that in the private sector there should be a reservation of 80% for the sons of the soil. This is in keeping with the bill passed by the Janahit Congress in the
and the BJP government, alliance government in Haryana. In Haryana, if the government of BJP-led government can do this, why can't the BJP government in Goa do this? Protect the sons of the soil. And we have defined who is the son of the soil. So person of Goan origin ते तातून डेफिनेशन सारकें मेळटा. सरकाराक जर ताकद आहा, सरकारान म्हाका अश्युरन्स दिवचें की आमी तें बील मूव करतात, तूं विड्रॉ कर, आमी हें सरकारी बील करतात. दीस इज द लास्ट सेशन पॉसिबल, एटलीस्ट द लास्ट बजेट. हातून जर गोंयकारपणाचें सरकार कितें तरी चिंतता, गोंयचे तरणाट्याचें कितें तरी चिंतता जाल्यार तांणी एक्सेप्ट करचें. आनी बीजेपीच सरकार जर हरियाणा करूंक शकता, गोंयचो सरकार कित्याक करूंक शकना? हाजेर कळटलें की हो खरो गोंयकारवादी सरकार काय हो सावंतवाडी सरकार. Secondly, what do you expect from this budget? I expect nothing from the budget other than empty announcements. This is just a package which is a last minute attempt to see whether the people of Goa can be once again fooled. See, the question is, this budget, anything can be said in the budget, but how much of the last budget has been actually implemented is what matters. In the present circumstance, they use the issue of lockdown to say all financial activity has come to a standstill. The fact of the matter is that today in Goa, government is taking loans for revenue expenditure, not for capital expenditure, which means the government is taking Goa into a debt trap. When government is taking Goa into a debt trap, what do you expect from a budget? Budget is just sugar-coated pills. Okay, one more thing is that last meeting that Pune Amla, Damu Naika, spoken about debate issue with the. What will someone debate with a person who calls a culvert a breach? I don't want to discuss with somebody like this. जो कोंकणीन सांगताले भशेन साकवाक पूल म्हणटा त्या म्हणजे कडेन डिस्कसन कितें करपाचें? ताका 2 नाल लोकांनी डिस्कस करून केला कितें करपाक. जेन्ना बीजेपीची हायट ऑफ पॉप्युलरिटी आशिल्ली 2012 तेन्ना ताका घरा बसयला मरे लोकांक. ताजेरूच तें जो मनीस साकवाक पूल म्हणूंक लागलो ताका आनी कितें आनी उलयतलो ते. तुमकां दिसता ह्या सेशनान लेबर गेट जो स्कॅम आशिल्लो लेबर गेट आयज सेशनान आयचे दिसा नंबर 4 क्वेश्चन सो ते खंय पावला ती केस म्हणल्यार? काय ना, ती केस हशप करपाक सरकार ट्राय करता. सरकार यशस्वी जायना अशें दिसता, कित्याक जे आन्सर आयला तातूंत खूब आनी एक्सपोजर आयला. Since it is the property of the house, I will not discuss it before. But after question hour, I'll certainly discuss with you. What do you have to say about this JP elections? And Navani, if you talk about allegations between their own people now have started talking after the Congress candidate lost. The ZP results in Navani, if somebody is trying to do a post-mortem of the results, then they should do it in private. There may be much to learn from the result. I am not interested to contest in Navani, so I have not analyzed it. But if votes have been divided, if somebody's votes have gone to someone else, all those things have to be seen. Not only introspect, they have to be completely analyzed through the microscope, because this is a trend that can follow, and one has to be careful. The underlying message is that unity can see that this anti-Goinkar government can be ousted. So how you see the 2 years completion of Pramod Sawant government? See, Pramod Sawant's 2 years have nothing to celebrate. Pramod Sawant can celebrate the handing over of Madai to Karnataka. Pramod Sawant can celebrate the complete collapse of law and order machinery, which makes NCB come to Goa and have drug raids. Goa police is perhaps shielding it at the behest of their political masters. 2 years of BJP government of Pramod Sawant can give them one credit for having Madai weekly, मागीर मोपाचे हातून इश्यू कंप्लीट कॉलेप्स जाल्ल्या, मायनींग स्टार्ट जावंक शकना. So हे सगळें what is there to celebrate about it? There is nothing to celebrate. He is just a selected chief minister, not an elected chief minister, who has somehow, with manufactured majority of people who came in the night, survived.
And in 1 year, there was a complete lockdown. So he couldn't, nobody even tried to throw him out. But one thing is important. Even Prime Minister Narendra Modi congratulated BJP Karyakartas on the victory of ZP, but did not congratulate the Chief Minister. Just see the tweet of Mr. Narendra Modi. This is an indication that Pramod Sawant is an accident, a bad accident that has happened for Goa, and we have tolerated him for 2 years. But I hope this is the last. युनायटेड ऑपोजिशन पळोवपाक जातलें. युनायटेड ऑपोजिशन सदां आमी ऑपोजिशन लिडरा बरोबर कोऑर्डिनेट करीत आसता. इर्शाद थंय तूं सर आज बजेट सर एक्सपेक्टेशन कितें आहा बजेटाची पळय गेल्ल्या वर्सा जें बजेट प्रेजेंट केल्लें ताज्योच स्किमी इम्प्लिमेंट जाल्या काय ना हें पयलीं चीफ मिनिस्टरान सांगपाक जाय. हांवें काल स्टेटमेंटूय केला की आमी कितले म्हयने जाले बोवाळ मारता की एक व्हायट पेपर काडा ऑन गोवन फायनान्सीस. टील टुडे गव्हर्मेंट इज नॉट कमिंग आउट विथ व्हायट पेपर. वॉट हार्म इज दॅट? लेट पीपल कम टू नो वॉट इज द फायनान्शियल स्टेटस ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. तें सांगपाची तांची तयारी ना. आनी बजेट घालता आसतना आतां लोकांक कितें हें करपाक खूश करपाक कितें दाखोवपाक शकता. गेल्ले खेपेकी लोकांक खूश करपाक खूब स्किमी धाडल्या. हांव बजेटाच्या डिस्कशनाच्या वेळार सांगता कितले कितले स्किमी धाडिल्ल्यो, कितले कितले स्किमी तुमी डिक्लेअर केल्ल्यो. आतां इम्प्लिमेंटेशन खंय जालां? गेल्ल्या वर्साच्यो स्किमी इम्प्लिमेंट जावना. which they have not been able to say. Action taken report दवरपा येता न्ही हावसा मुखार. While presenting a budget, they should present an action taken report. काल एका फंक्शनान सीएमान कितलेच स्किमी लॉन्च हे केल्या बद्दल सांगा. Action taken report सांगचे आज हावसा मुखार ताणें दवरचो. which I had started the precedent during my tenure that just like parliamentan Pranab Mukherjee finance minister आशिल्लो ताणें एक प्रथा स्टार्ट केली. On the day of the budget, he used to present action taken report on the last year's budget. Same thing I started, action taken report on the last year's budget. तशें स्टार्ट करपा न्ही. तें केलें जाल्यार कटकट ना. तें करना आसतना तुमी नवी स्किमी करता. नवी स्किमी करून फायदो कितें आहा? सो टॉक सारकें जावना जाल्यार फुडल्यो स्किमी कितें जाता? तें बेश्टें लोकांक दाखोवपा अनावन्स करप त्यो. लोक खूश जाता अनावन्स केलें म्हणटकीर. लोकांक दिसता कितें कितें जाल्यार पूण एक्चुअली कांय मेळत ना न्ही. हातांक कांय मेळना जाल्यार कितें? आज सगळे पळय टॅक्सीवाले रस्त्यार सगळे रस्त्यार आहा. लोक सगळे एजिटेशनां करता हें करता आनी गव्हर्मेंट 2 वर्सां सेलिब्रेट करता. कोवीड केसीस वाडत आहा पळय. काल सुद्दां 133 केसीस 3 डेथ्स जाले. आनी एका वटेन आमी शिगमो सेलिब्रेट करपाचें उलयता आनी कितें सेलिब्रेट करपाचें उलयता. कशें जावपाचें? आय रियली डू नॉट नो वॉट वील हॅपन. कोविड आता आनको कमी आसता. So how you see कोविड आहले Pramod Sawant प्रसार आता आनको कोविड आनको कमी आसतलो. मात सांबाळे. So how you see Pramod Sawant 2-year completion of 2 years government? It's okay, going on. Not bad. Process खूप केलं न्ही. क्रिटिसायज जाला जाय ते. आनी कोण सीएम जाल्यार क्रिटिसायज केल्ल्या प्रमाणे दुसऱ्या भाशेचो जाल्लो पूण तो सारको कूल रायला आनी बरें करता. ओके सर थँक्यू. तुमचे हाचे बजेटा कडल्यान कितें एक्सपेक्टेशन्स आहा तुमचे? एक्सपेक्टेशन भरपूर आसा पूण त्या प्रमाणे गव्हर्मेंट करता काय ना पळोवंक पडटलें. बजेट उलोवंक कळटलें. पळया दनपरां कितें उलयता म्हणजे त्या नंतर कळटलें. माझा इशू कितें आसता तुमकां? माझे इशू आमी इशू काडटा. ओवरऑल इशू कितें आसा पण ते सगळे इशू घेतले. बजेट सेशन लावन आसा तातूंतल्यान घेवपाक मेळटा. तूं हो म्हाज्या कॅमेरा मुखार दवरता हांव कोण